बरें. कार्लोस बाब, गितेश नायकाचे हेजेर कितें अपडेट आसा सद्या? आमी ऑब्जेक्शन कट्री तांकां रिप्लाय दिवपाक जालें ना थिंगा सद्या आनी ताचो आदवोगाद आयिल्लो तो कित्याक हांवें ऑब्जेक्शन बरोवन घायलां. हांवें ते FIR आहा तो सप्रेस केलो, तो दाखयलो ना, तो लिपयलो, तो चेपयलो तो. हांवें तो FIRची कॉपी दाखयली. हांवें रीट पिटिशन तेणें फायल केल्ली ती पासून ही FIR कॉश करपाक म्हणून त्या खबर आशिल्ली ती रीट पिटिशनाक कॉपी दिली हांवें. आनी हायकोर्टाची ऑर्डरूय दाखयली कित्याक ती सबमीट केली दाखोवपाक नोटीस पासून हायकोर्टान इश्यू केली. पूण आनीक एक गजाली मागीर हें सगळें ब्रेकींग जालें तेन्ना म्हाका कितल्या लोकांनी फोन केले आनी सांगलें म्हाका, सर हेच केस न्ही आनी हे 2 केस न्ही ते चॅक बाउन्सिंग दाखयले ते. एक राजस्थाना पासून 420 406 IPC 420 म्हणल्यार चिटींग केस आनी 406 इज क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट. ते 2 केस आहात म्हणलां थिंगा. सो म्हाका शॉक. म्हाका म्हणलो धाड म्हाका पेपर धाडले म्हाका. म्हणलो हो व्हडलो चोर जालो. मागीर तेच उपरांत म्हाका आनी कोणें धाडलां कित्याक एक नोटीस काडली म्हण एक फायनान्शियल इन्स्टिट्यूशन तेगे बाट अटॅच करून आतां विकपाक नोटीस. म्हणलो की 38 lakhs देणे तो. मुगे कितें थर्ड पार्टी आमचे मिस्टेक जाता इन एफिडेवीट ऑन सम क्लॅरिकल मिस्टेक. थर्ड पार्टी तूं म्हणटा कितले लोन घेयला पयर सकला जावपा जाता कित्याक इंट्रस्ट लायन माय जातले फारीक केले उणी जातले ते पयर सकला म्हूण एटलिस्ट हांवें दाखयलां लोन आहा म्हूण तूं दाखयना तेन्ना. आनी हो आर्ग्युमेंट हांवें रिटर्निंग ऑफिसर फुडें केला. तूं सांग बाबा हांव चोर सांग आनी लोकांक पासून सांग वोटराक सांग हांव चोर पूण चोरता कित्याक म्हगे फॅमिलीक तुमचे पासत हांव रॉबिनहूड म्हणल्यार चोरून तुमकां दिवपा. आतां असले चिटींग केसीस ब्रीच क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट हें कितें म्हणल्यार तुगे कितें वयले तें तुमकां परत दिलो ना वयले तें दुसऱ्याक यूज केलें म्हणल्यार तुगे घरा येवन वस्तू व्हरून कोणाक दिवपा तें दिलें ना आनी दुसरे कित्याक यूज केलें हें क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट. म्हणल्यार हिंगा चिटींग एलिमेंट पासून आसा. म्हणल्यार तूं 420 लागता तेन्ना तुमी जाणात आमची कोंकणी भाशेन म्हणटाले 420 चोर म्हण. एक्चुली रॉबरी इज डिफरंट म्हण 420 चिटींग एक्चुली. बट आमी 420 चोर. आतां तूं हें दाखयना वोटराक. आनी म्हाका एक प्रश्न आहा हे सगळे तुवें तुगे पक्षासून लिपयला कित्याक पक्ष कबूल तुवें केस कितें आहात ते स्टडी करून मागीर तेका टिकेट दिवपाचें. आनी हे क्रिमिनलिटी स्टुडंट्स तुज्यान थर्ड पार्टी सांगू जाता ओके आय ओवरलूक इट दीस तो लोकां पासत झगडपाक गेला देखून ते FIR घायला. एक रस्ता रोको केलो थिंग मागीर FIR घायला लोकां पासत नो प्रॉब्लम आमी समजून घेतात हे पार्ट ऑफ हीज ड्युटी म्हण. बट असले आहात तेन्ना वेन इट इज इनवॉल्विंग फायनान्शियल मॅटर्स वेन इट इज इनवॉल्विंग पयशाचे तेन्ना मात सगळें आसपा जाय इन पब्लीक डोमेन. आनी सुप्रीम कोर्ट कितें म्हणटा रायट टू नो ऑफ द कॅन्डिडेट आसपा जाय म्हणलो वोटराक कळूं जाय हो बरो मनीस हो चोर. आतां इतले लोकांक एक चॅक 2 चॅक बाउन्सिंग केसीस दाखयले आमकां लाखांनी 2 चिटींग केसीस आहा आतां वीथ क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट हें दाखयलें ना. आतां बँकान नोटीस काडली ती हांव तें शेअर करतलो तुमचे कडेन तेगे नांव क्लियर आहा थिंगा त्या बँक अटॅच करता प्रॉपर्टी. रायट ऑर रॉंग तुज्यान मागीर म्हणूं जाता तुगे एक्सप्लेनेशन दिवपाक जाता 38 lakhsचे देणे तो बँकान. सो आतां तूं चिंत असलो मनीस इलेक्शनाक बसता हें लिपयता पक्ष लिपयता म्हणल्यार पक्षाचे क्रेडिबिलिटी कितें आम आदमी पार्टीची क्रेडिबिलिटी कितें कसलो कॅन्डिडेट बसयला लोकांक लुटपाक. सजबल हांव कितें म्हणटा इसलें की पक्षान पासून क्लीन म्हणटात न्यू फेस गुड कॅन्डिडेट पूण असले बॅकग्रावंड आसा जाल्यार तेगे स्केलेटन्स आहा तेगे कपड्यान भितर आनी हे लिपयता
हांव चुकलो जाल्यार सेपरेट म्हूण लिपयलें तुवें सांगलो ना मागीर लोकांनी मनान दवरूं जाय हो कितें आयला हो कोण तेगे बॅकग्रावंड कितें क्रेडिबिलिटी कितें आनी पक्षाची पासून क्रेडिबिलिटी पळोवपाक जाय आतां केन्ना हें दवरलं कोर्टान स्क्रुटिनी नॉर्मली ऑन द डे ऑफ स्क्रुटिनी आनी 1 डे आफ्टर द डेट ऑफ स्क्रुटिनी 2 दीस आसतात सो तेका टायम दिला 5 पासून आयज तेगे रिप्लाय दिवपाक आमकां आमी पळोवया कसले रिप्लाय दितलो आनी मागीर फाल्यां परत हियरींग आसा बिफोर रिटर्निंग ऑफिसर 10:30 सकाळीं थिंगा तेगे आमगे रिप्लाय पळोवन आमी मागीर डिसिजन घेतलें ती करपाक आनी रिटर्निंग ऑफिसर हें फायल करतलो ऑर्डर पास करतलो Funda न्ही Funda पोंडा returning officer. So your company objection filed to returning officer. you have to file only to returning officer. You can't file to governor, you can't file to President of India, Yeah. not to Mamladar or anybody else. So- Returning officer is returning So officer. according to you sir, he has how much cases he has not given in trial? To my knowledge so far are 2 criminal cases. One in Bangalore and one in Rajasthan. Both are cheating and criminal and this thing what you call that 420 and 406 criminal breach of trust. But charge sheet not has been filed. The question of charge sheet is different. But he has to make You have to submit. You can say no charge framed. You can say no charge sheet filed. You can say that. The question is on the date of your nomination, is there an FIR pending? Ani tunchin that 2024 the poili ahlo the Rajasthan cases are under IPC, that means under the old law. So surely teka il notice kit astale. And as far as the Bangalore case is concerned, petition high courtan gail त्यांना ten सांगला म्हाक कळ्ळें ती केस आहा म्हूण कित्याक म्हाका नोटीस लायक हाव इश्यू 41A notice, so 35 notice आयली तेका टू अपियर बेंगलोर पुलीस स्टेशन आनी मागीर तेणें आतां चॅलेंज केली हायकोर्टान So you are sure the police have registered their offence against him in the हांवें Rajasthan- दाखयला तें Okay. हांवें कॉपी दाखयला आनी तेणें कॉपी लायली पिटिशनान हायकोर्टान चॅलेंज करपा ती FIR. काय म्हणलां तुगे रायट आसत I don't know whether you're right or whether you're wrong, but you disclose this. This information must be in public domain. And regarding the loan you are ते लायबिलिटीजान बीन दाखोवपाचें लायबिलिटी आसता. दाखोवपा जाय न्ही हय तें आसा म्हूण तो देणे म्हूण कितें अटॅचमेंट कित्याक येयलें बिकॉज इट इज दीस थिंग कळ्ळें न्ही एक सूट गायलोलो हांवें चोयलां कोणें सूट गायलोलो ते सूट तेका म्हाका दिसता आय डोंट रिमेंबर हाव मच मनी 17 lakhs or 22 lakhs तो देणे थिंगा ते सुटाचे पयशे दिवपाक तेणें एक चॅक इश्यू केल्ले 2 चॅक जे बाउन्स जाल्ले ते बाउन्स जाले सो ते देणे हे 2 बाउन्सिंग रिलेटेड टू दीस कळ्ळें न्ही दीस वॉट आय एम गिवन टू अंडरस्टँड दॅट दोज 2 cases are related to this so that becomes one thing like you understand now this thing about the bank because that is an individual case private case for recovery of money this is a public banking institution which has filed it हांव तुमकां तें कॉपी धाडटा नोटिसाचेर पब्लीक नोटीस थँक्यू